या इला मैं जा रहा हूँ लेटन तू काय माझे खटा अच्छा ही मार पाहतो व्हिडिओ काढेल हा माहीत आता Hey. Venga. Ya. Boleh. Enter. Deben. Boleh. Yo yo. तुम्हा सगळ्याक देव बरी सांज म्हणटा ज्या दिसाक आमी रावताले तो दीस आयज की आमच्या फुड्यान आसा आनी ज्या मनशाक आमी रावताले तो मनीस आनी कोणूच न्हय सगळ्याच्या मोगाचो गोंया पासो झुजपी आनी आख्खे गोंयभर न्हय पूण आख्ख्या देशाक आख्ख्या वर्ल्डाक ताका मोग करपी सगळे आमी ताच्या मुखार आसा आनी तो म्हणल्यार आमच्या मोगाचो श्री विरेश बोरकार RGPचो MLA सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा ताचे पासून तुमी वाचतल्यान बरे भाशेन तो इथं पावपाक सगळ्यांनी आदार करतल्यान आनी आयज तो आमच्या सगळ्या गोंयकारां मदें UK टर्मिनल 3 तो आदांच पावला तुमच्या मागण्यांनी तुमच्या भेसावांनी तुमकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा ताचे पासून तुमी मारतल्यान आनी फाल्यां सावन ताची सगळी उरलेली कार्यावळ आमी कमेज जातली परत तुमकां सगळ्यांक आख्ख्या गोंयकारांच्या नांवान परदेशांत गोंयकार आसलेल्या नांवान तुमकां सगळ्यांक काळजांतान हांव देव बरें करूं.
Birishbab, welcome to London. सगळे गोवन डायस्पोरा Video call मरे, video call. उलोवणी येवकार दितात आनी माये मोगान गुड इवनिंग म्हणटात. सांगपाचें म्हणल्यार एकूच की तुजो मोग आनी मोयपास आमच्या सगळ्याच्या काळजान आसा. देखूनच आमी हांगा सगळे एकठांय जाल्यात हे लंडनचे नीज गोंयकार. आनी एक फावटी सगळ्यांनी ताका ताळयो मारून कशी लागली तुका बियार फ्रॉम गोवा टू हिथ्रो लंडन? ओके. देव बरें करूं म्हणटा बाप विदेशाक घेवन व्हरपा येयलो म्हळ्यार एअरपोर्टार या टीचर एकदम बिजी मनीस ताका न्हिदपा पासून टायम ना 5 मिनटां बेश्ट बसून थिंगा न्हिदता एअरपोर्टार पयलीं ताका साप बिजी आनी इतर तेंपाक जाम आहा ती केन्ना काबार जाता म्हूण खबर ना. आतां मातशें ताका हिंगा रेस्ट मेळटले ओ कितें तेंय सांगूंक जायना. गोंय ताका रेस्टूच ना साप. केन्ना उठता केन्ना न्हिदता कोण येता कोण कितें करता तें खबर ना. तुमकां सगळ्यांक हाजेर जाल्यार ताका येवकार इतलो बरो तुमी दिलो म्हूण म्हाज्या आनी आमच्या गोंयकारां पासत चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. आमगे काळे जवळ सपोज जाता आतां कित्याक आमी इतलो हुशार जाले आतां येयलो आनी सगळे आमी कितें नीज मोग गोंयकारां पासत सगळे आजचे गोंय शिकलो आनी आतां लंडना आनी भायले गांवांत सगळे पावलो सो काम करतो आमी सगळे चोयना. सो वी आर व्हेरी हॅपी. आमी एकदम हुशार सो आमचे मजा येयलो आनी हांव मागताय आमगे सगळे गोंयकार भाव गोंयांत येवन करपाक होकार दिता. सगळे गोंयकारांच्या नांवान हांव विदेश तुका थँक्यू म्हणटा की तूं आमचे UK येयला आनी आमकां सगळ्यांक खूब मेळ्ळा. सो थँक्यू वेरी मच. आयज खूब उमेद भोगता की आज आमचे सगळे गोंयकार जे हांगा लंडन युकेच्या देशान येयल्ले आसा आनी सगळे आयज हिथ्रो एअरपोर्टाचेर वेलकम करपाक म्हाका उमेद दिसली की नॉर्मली कितें आसता वेलकम करपाक थोडे जाण आसता पण सगळे म्हणल्यार आपणाचें काम जावं आनी कितें सगळें सोडून ते मुद्दम हांगा येयले. हांव तुमचो सगळ्यांचो उपकारी कित्याक जो मोग आमकां गोंयांत मेळटा तसो मोग आमकां दिसता म्हाका युकेनूय मेळटा आनी तोच म्हाका दिसता सगळे एकाच लागून हांगा येयले आनी हेंच फुडें गोंयकारपण आनी हें आमकां फुडें व्हरपाक जाय. ताका लागून आयज हिथ्रो एअरपोर्टाचेर आज पावल्लो आसा. तशेंच आमच्या युकेन कितलेची आमचो विजीट्स आसा प्रोग्राम्स आसा बाकीचे स्टडी टूर्स आसा हे सगळे आमी करतले. सगळ्यांनी आपणाचे रितीन जें जें कितें प्लॅन केल्लें आसा बरेंच काळजांतल्यान देव बरो करून म्हणटा कित्याक तुमचो एफर्ट्स आमी पळयता. तुमी गोंयांत जेन्ना आमकां सपोर्ट जाय त्या तशेंच जेन्ना हांगा पावले आमी जावं प्रिपरेशन करपाक म्हाका तितलो टायम मेळोंक ना पण तुमी सगळे प्लॅन केले. हांगा येयला आसतलो पण सगळे प्लॅनिंग जावं बाकीचें कितें करपाक जाय हें सगळें तुमी प्लॅन केल्लें आसा हिंगा. बरेंच तुमचो बरेंच रिणकारी तशेंच काळजांतल्यान तुमकां देव बरें करून म्हणटा. तुमी इतलें लेट बसून काम थोडे जाण काम डायरेक्ट जातात येयल्यार थोडें काम सोडून येयल्यार ट्रेन घेवन येयल्यार हॉलिडे काडून येयल्यार. सो इट इज नॉट सो इजी कित्याक हांव जाणा तुमी कितले बिजी आसता ते हांव कंटिन्युअसली तुमचे कॉन्टेक्टान आसता पण खरेंच तुमकां परत एकदां देव बरें करून म्हणटा आनी आमी होप करता की बरें आमकां फुडें मेळटलें गोंय आमचें बरें जातलें आनी ही जागृताय आमी युकेच्या देशांनी आमी पावयतली. आमचे जितले गोंयकार आसा गोवन डायस्पोरा आसा तेंचे कडेन कनेक्ट जावन जाता तितल्या प्रमाणे म्हटल्यार आमचें कितें कनेक्टिविटी करूं शकता कितें डिफरन्स करूं शकता हें वील ट्राय टू डू. परत एकदां तुमकां कितें दिसता कितें आसा कारण तुमी आमकां सांगचें ह्या दिसांनी ऑलरेडी आमचो शेड्यूल आवट जाल्लो आसा डिफरंट लोकेशन्स. कितें कोणाक सांगपाचें आसा मेळोवपाचें आसा जाल्यार तुमी आमकां कनेक्ट करूं शकता. आयज थोडे जाण पावूंक नासतले फक्त वेलकम करून येयल्या
पण बाकीचे जे कडेन आमकां वचपाक जाय ते कडेन आमी ऑलरेडी आउट केल्ले आसा, थोडे आउट करपाचे उरल्या. सो ते प्रोग्रामाक तुमकां केन्ना जाय ते कनेक्ट जावचे. परत एकदां सगळ्यांक हांगा सगळे हाजीर आसा, सगळ्यांनी आपआपणाचो टायम काडलो आनी वेलकम करपाक गेलो. आनी एक म्हाका खूब उमेद भोगली, कित्याक हांवें तरी पळोवंक ना इतलो व्हडलो वेलकम. आमी भायल्या देशांत हांव पयले फावट थिंगा पावलो, पूण एक वेलकम म्हाका दिसता की आमचेच सगळे आसा. एअरपोर्टार भितर बसलो तेन्ना आमचेच कितलेशे जाण म्हाका मेळ्ळे आनी हॅप्पी फिलींग तांचे तोंडाचेर स्मायल दिसताली म्हाका की हांव भितर सरलो तेन्ना आनी परत मेळोन फोटो काडटा आनी कितें काडटा. सो एक उमेद म्हाका तरी दिसता आनी सगळ्या गोंयकारांक दिसतली की आयज आमी हांगा येयल्या. एक बरी मेसेज आनी एक कनेक्टिविटी जावं बरी आमचो मोग एकामेकांचो गोंयकारांचो मोग फुडें व्हरपाक लागून चड आनी एक येयना. सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी अशेंच गोंयकार फुडें या उजो.